सर्वेस्पराक नवे गीत रसून गायात शेकान शेक प्रतिमे वैर सर्वेस्पराक सद्गीतां गायात ताचे भोंवती तेज आनी महिमेचो प्रकाश आसा ताच्या मंदिरांत जिगजिगतात ताची पदवी आनी सुंदराय बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचेय सोवे आसूं मोगाचनो आमी सुरविल्या कंतारांत सोबे सुंदर रितीन गायले मंदिरांत आमी जमल्यांव बापा आमच्या सर्गींच्या तुज्या सर उपकारांक तुवें केल्ल्या सर बरेपणाक उपकाराटोवच्याक आमी तुज्या देवतेंपलांत आसा निजाय की मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो तुमची सर राटावळ तुमची कामां तुमची कार्यां देगेक दवर न्हू जेजू तावन मेळची ती कृपा देवा बापा तावन मेळची ती बेसावां आनी आशिर्वादां घेवच्याक ह्या पवित्र स्थळार तुमी जमल्यात देवी हेंच अपेक्षिता भुरगीं जाल्ल्या आमी ताचे पांयातळे येवन ताणें दिवची ती कृपा ताणें दिवचें तें बेसांव ताचे आशिर्वादान ताचें बोक्सानें आमी जोडन ख्रिस्त सारकी जिणी जिवन संतोशान आनी समाधानान आमचें जिवन आमी मुखारसून वरी जाय म्हण देवाची अपेक्षा जावन आसा तस्सो देव आमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आपल्या सुपुताक ताच्या शब्दा मुखांत्र आनी पुताच्या कुडी आनी रक्ता मुखांत्र आमकां दिवन आमकां तो दादोस करता आमकां ताच्या घटायान भरता ताच्या स्पिरितान भरता आनी अशें ख्रिस्त सारकी जिणी जिवंक संतोशान आमचें जिवन सरूंक जाय ती कृपा आनी स्फुर्ती तो आमकां सर्गींतावन दिता ह्या देवा बापातय आमी निजाय की आभारी सदांच आसूंक जाय वय गी सदांच आमी ताका देव बरें करूंक म्हूण सांगूंक जाय अर्गान तुका सोम्या म्हणूंक जाय ताची आमी स्तुती गावंक जाय कित्याक म्हळ्यार तितलो व्हड तो मोगाळ दयाळ बक्षाने असो सागर जावन आसा आमचो देव आनी ताणें तुमची सर कृपा आतां आमच्या जिवनांत आमी आपणावच्या खातीर मोगाचे न्हू ह्या मिसाच्या सुरवेर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आमच्यो सुखी आमी वळखून घेवया देवा मुखार आनी एकामेका मुखार आमी सुकोन पडल्यांव आमी पातकां गेल्यान म्हूण वळखून घेवया आनी पातकांचें दूख धरन देवा लागचें आनी एकामेका लागचें आतां आमी बोक्सने मागया आमी संगी म्हणया हांव पातकी सर पदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सरून संतां मनान चिंतून तोंडार सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध सर पदवेदार देव आमची काकूत करू आनी आमची पातकां बघसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो Sta
Sărbădărani, săsna cea deva, s-o gliuam ce-o cornio tuge cușe părmanezai șocăr, tuge apriti cea puta, Jezu cea navan, am cengivit borea cărnea ni boron voso, ani os ce tuzo să dansă mocăn, tuge puta cea vaten, s-o longam ca-n tuge curpadi, ea mi magta am cea să mea tuge puta, Jezu Crista vorbi, to coro deu tuge să mă poitret mea cea ecponant, Gietani razvor să leita, săsna cea săsna. Amin. Nehemia cea pustacantle învață, sătea mâine cea poilea disa, Iajac Iajdran, dărmșastră ce pustac, samudaya mucar hardle, samudayant, dadle, striyo, ani sumzong ghiunc, săctelin, săcădasele, उत्का द्वारा मुक्लयान मैदानार उबोरावून यजड्रान सकालिंतावून दनपारा पर्यांत दादल्यांग स्त्रियांग आणि समजून घेऊंक शकतल्या सकडांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगले सगळ्या लोकांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक चीज देऊन ऐकले शास्त्री यजड्रा त्यापासून केल्ल्या रुकाडाच्या एका पीठाचेर उभो रावलो सगळ्या लोकांक पळे सारखे यजड्रान पुस्तक उक्तें केले कित्याक लोक उभो रावलो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उभो रावलो ताणें ते उक्तें केले तेदना सगळो लोक उभो रावलो यजड्रान सरेसपराच्या वरत्या देवाची स्तुती केली आणि सगळ्या लोकांक आपले हात वयर उबारून जवाब दिली आमेन आमेन उपरांतांनी सरस्परा समोर धरनीर साष्टांग सरपटून नमस्कार केलो यजड्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक स्वस्थ वाचून सांगले आणि वाचिल्ले ते सगळ्यांक समजवचे खातीर ताचो अर्थ सोंप्या भाषेन दिलो उपरांत नेहमिया म्हणजे राज्यपाल आणि याजक शास्त्री यजड्रान आणि लोकांक शिकवण दिवन आशिल्ल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हणले हो दीस सरस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस कंतिश्ट जायनाकात रडा नाकात कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो ताणें फुडें उलोवन म्हणले वसा वट जेवण करा आणि मधुर पिवन घेया आणि कांय तयार करूंक नातल्ल्यांकी थोडो वांटो दिया कित्याक हो दीस सरस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस आज कंतिश्ट जायनाकात कित्याक सरस्परासो आनंदस तुमचे बोल देवाचे उत्तर हे देवाची उडकार करीत घरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो
कूड एक जाला रे संदे जायते आसा आणि कुडीचे ते सर संदे जायते जाला रे एकच कूड जाता तेच परी ख्रिस्त ते घडता आम्ही समेस्तानी जुदेवानी आणि हेर जातीच्यानी स्वतंत्र जणांनी आणि गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातही पवित्र स्नान घेतला आणि एकच आत्मा आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय पगार जायते सांदे तुम्ही तर ख्रिस्तची कूड आणि हर एकलो इतिसो सांदो देवाचे उत्तर हे देवाची उपकार तसल्यांक सुडका बासो सर्वेस पोरान माका धाडला सर्वेस पोरान चेजे सर्वेस पोरान चे सर्वेस पोरान चेजे सर्वेस पोरान चे सर्वेस पोरान चेजे सर्वेस पोरान चे सर्वेस पोरान चेजे सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सां लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या बो मानस्त तियाफिला आमचे मदे घडोवन आयलेल्या संगतीची एक वर्दी सुरता न्हू त्यो स्वतः पळयल्यांनी आनी सुवार्ता परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिले प्रमाणे बरोवंक हाच्या आदी सबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा देखून हे मानेस्ता ह्यो सर संगती मुळातावन सत्रायेन समजून घेतस त्यो एका मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी व्हेली हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोवण सत म्हणून तुका कचीत जातले त्या वेळार जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन गालिलेयाक पाटी आयलो ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी समेस्ता ताका नांव वाडूंक लागली अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवय प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाडून दिलो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सावका साहेब आसावंक आनी सरस्परान दया माया दाखोवनचे वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला वाचून जातस पुस्तक कोवळ्ळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटीन दिलें आनी तो बसलो थंय आसलेल्या समेस्ताचे दोळे ताचेर कोसोन आसता तो तांचे लागीं म्हणालो आत्तां तुमी आयकल्लें हें पयत पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें देवाचे उतर हे वखणी तुका ख्रिस्त ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वर्त्या उमेदीन वर्त्या संतोशान हो एका दिसाचो वेळ हांगासर ह्या रेतीर मंदिरांत करसुंच्याक तुमच्यो सर राठावळी खामा बगलेक दवरन तुम्ही हांगासर जमल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, ek word te. Dene tumka zauna sa, amka sarvang zauna sa. Kiti amlera? Deva cha somor yevnu. Ta cha sangi todo vel ravanu. Ta cha povitru sabda cha ni alkarnu. Ta ne divun chinti deni gevnu. Santustu zauna amche jivan mukar sunvo sonku. Az amka sarvang he apone ani sandar bla bla. Dekun ami deva ka nizai ki argan divun favo. Ta cha stuti ami gaung favo. Taka ami mahima divun favo. Devache utar amcha jivanak preran zaunasa. Devache utar amcha jivanak uzvad dita. Devache utar kalo katasla amka ek novo prakas dita ani ashe. Amche jivanu novyan rupit karunku. Amcha jivanak ek novo earth divunku. Amcha jivanak ek novo uddesh divunku. Devache utar amka preran tashens janvayani sakat dita. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tya dekun ami angas rai lav nainge. Devache utar aikoncha khatir. Tya povitra daivik sabdatano melchante preran gevnu. Amche jivan krista bari novyan rupit karcha khatir. Ami angas jam lav. Ashishasli paristhiti mogacha no. Zudeu kuliechi. Christ yauncha ki sabar varsa adi Christa purva 587 taunu 537 lagbag 50 varsa Israeli chi parza Babylonacha bandadent asli e amka kalitasa ki tumka illi history kalitasa nengi. Nebukadnezar mulya ek rayan babilonaso ray to javnasullo tane yevnu Israel por jecheru Jerusalem echeru daadgalnu tanche ekvotache sanket javnasille tanche devaltane deshvat kele darni soma kele kone bandilne ten deval Solomon rayan bandilne javnasa ballist sobis sundar Rauler deval zudevanche deval Solomonan bandle ani te zudev kuliek tancha ek kotaso devatai ani ekamekatai ascha ek kotaso ek sanket javna sullo tain sar dev ras karta devacho pavitra pustak tya dev templant kovli tain sar asli ani tain sar yevnu lok sangi meltalo maktalo ani tens deval Nebukadnezar ray ani yevnu dharma dharni soma kele tachi deshvat keli ani ya sandarbhar lok nirasallo tanka bandadet vele slaves ankong nen kite muntat ha gulam zaun tanka babilonacha bandaden tanka dovarle tain sar tanka swatantra natullo povitra sabda vasso tanka avkas natullo devalant yevnu devak harsunso tanka avkas natullo nirasallinti ani tani chintilne asa ami amcha gulampanantas faravya pelya rayacha hatakal hangasar mortelam ani amchi kuli hangasaras nasan akher zateli munno nirashi zallinti punu krista purva 537 itla ishvend Persiasu rai Cyrus yevnu Zudev kuli ek kumokarna tanka swatantra melche bari karta ani jetna tanka swatantra melta tedna Zudevanche dog vishisht fudari javna sille Ezra ani anek lokonu Nehemia tancha te vasap ami aaz aikale poile vasap Nehemiacha bukantle vasap ami aikale Ezra ani Nehemia te dog Zudevanche fudari javnu mukar yetat Ezra ek yazak javna sullo tar Nehemia tanso governor javna sullo adaltedar javna sullo ani he dogi sangi melonu Persiasu rai Cyrus acha kumke kal
तांचे देवाळ पोरत्यान बांदूंक तयार जातात आनी तांचे थंय नवी उर्बा येता, नवी धादोसकाय येता, संतोश येता, नवी सगळ तांचे थंय येता, जुदेव कूळ येतय आनी ती संगी मेळून देवाळ बांदच्याक तयार जाता आसतना येसरा आनी नेहमया तांकां देवाचे उतर वाचतात ते आमी आयकले मू आयच्या पयल्या वाचपान. तांचे मुखार येवन उबे रावन देवाचे उतर वाचतात आनी लोक संतुश्ट जातात, संतोशान भरता. कित्याक म्हळ्यार साबार वर्सां तांकां देवाचे उतर आयकोनसो अवकाश संदर्भ नातुरलो. गुलामपणांत आसता आसतना तांकां देवाचो उडास कारण ताची महिमा गावची, संगी येवन देवाची स्तुती गावचे ते भाग नातुरले. पूण आतां तांकां ते भाग मेळटा आसतना संतोशान तांकां प्रसार केल्लो तो दैवीक शब्द ते स्विकार करतात जुदेव कुळी आनी पोरत्यान धैर्यान भरोन संगी मेळोन तांचे देवाळ बांदच्याक ते तयार जातात. आनी आमकां गोत्त आसा ते देवाळ पोरत्यान बांदूंक शकतात ह्या दैवीक शब्दाच्या सक्तेन. एकवटी जाल्ली ती पर्जा देवाचे देवूळ देवाळ पोरत्यान बांदूंक शकतात. मोगाच्यानो आमच्या जिवनांत ही सभार पटी आमी निराश भोगता वय गी बघना हे म्हाका मस्त पटी निराश पण बघला. थोडे पटी आमी भावार्थ सांडता आमचो भरवसो दंडलता. आमी आमच्या पातकांच्या जावंक पुरो, आमच्याच स्वार्थाच्या जावंक पुरो, आमच्याच मुनशा सैंब म्हणल्या गुलामपणांत आमी संपडता. आनी असल्या वेळार देवाचो दैवीक शब्द आमकां एक भरवशाचें खीर्ण, आमकां एक सत्तेचें भांडार, आमकां एक जाणवायेचें भांडार जावन येता आनी आमकां नवो जीव दिता, आमकां नव्या जाणव्यान आनी सत्तेन भरता. आनी अशें आमचें जीवन नव्यान रुपीत करूंक कसलोन गेल्लें तें देवान म्हणलें आमचें हें मंदीर पोरत्यान बांदूंक आनी रुपीत करूंक देवाचो शब्द आमकां सकत दिता, घटाय दिता, जाणवाय दिता. आनी आमी मनशा कुळाच्या चरित्रेन पळोवंक जाल्यार सबार दृश्टांत आमकां मेळटात देवाच्या शब्दाचेर पात येवन देवाच्या शब्दांत आवन जाणवाय आनी सकत घेवन सबार जाणांनी तांचें जीवन नव्यान रुपीत केल्लें आमकां कळीत आसा. साउथ आफ्रिकाचो एक प्लेयर आसा, तदेंता थायब म्हण ताचें नांव. साउथ आफ्रिका न्हय, साउथ आफ्रिकाच्या झिम्बाबे म्हळ्या गांवांत, झिम्बाबे म्हण गांव आयकला लागे तुमी. तांचो प्रेसिडेंट कोण जावन आसा कोण आयकत आसा गेले हांगा भितर तावन फाटल्यान तावन म्हणटात मुगाबे. मुगाबे म्हणलो प्रेसिडेंट मस्त वर्सां थंयसर तो ताचे मुखेल पोनसोलोन आसा, प्रेसिडेंट जावन आसा. थंयसर तदेंता थायब म्हणलो एक फेमस क्रिकेट प्लेयर आसलो, क्रिकेट प्लेयर तो साउथ झिम्बाब्वे क्रिकेट टिमाचो कॅप्टन जावनी आसलो. लगभग 28 टेस्ट मॅचांनी तो खेळला झिम्बाब्वे पासून आनी लागी लागी 150 वन डे इंटरनॅशनल मॅचांनी तो खेळला. झिम्बाब्वेचो कॅप्टन तो जावन आसलो. 29 वर्सांची प्राय येत आसतना ताका देवाचो शब्द ताच्या जीवनांत आयकूंक मेळटा आनी ताका एक नवें प्रेरण मेळटा, नवो स्पिरीत मेळटा, नवी जाणवाय मेळटा आनी ताचें जीवन ताका नव्यान रुपीत करच्याक ताका दैवीक शब्द तावन एक आकर्शण येता. आनी इतलो फेमस आसलो तो मनीस क्रिकेटर जावन व्हडलो फुडार ताका क्रिकेटांत आनीकय आसलो. केवल 29 वर्सां प्रायसो तो जावन आसलो. 2012 वर्सांत इश्वेंत ताका देवाचो शब्द एका नव्या रुपान ताच्या जिवनांत प्रवेश जाता, ताका एक नवो प्रकाश मेळटा आनी आपणाचे संवसारी जिवीत सी पुरा तो सायडीक दवरन बगलेक दवरन क्रिकेटांत फेमस आसलो तो क्रिकेटाचे ताचें जीवन बगलेक दवरन देवाचो शब्द प्रसार करच्या खातीर तो ताचें जीवन समर्पित करता. प्रेज द लॉर्ड, थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस. मस्त वर्सां आदी न्हय मोगाच्यानो, कितली वर्सां आदी, आतां आमी खंयच्या इश्वेंत आसा
2016 ಇಸ್ವಿಯಂತ ಸಂ ಏ ತಾಯಿ ಪೂಜ ಜೀವನ ಅಂಜಲ್ಲ ಗಡಿತ್ ಕೇದಾಳ 2200 ಇಸ್ವಿಯಂತ ಜುಲೈ ಟೈಮರ್ ತಕ ದೇವಸೋ ಶೋಬ್ದ ಯಕ ಜಗ್ಲ ಬರಿ ಮಾಡ್ತಾ ಅನಿ ತಕ ತಾಳು ಐಕತ ತುವೆ ಮೊಜೆ ಕತೀರ್ ತುಜೆ ಜೀವನ್ ಜೀವಂ ಜಾಯ್ ಎಕ ನೋವ ಪ್ರಕಾಶ ತಕ ಮೇಳ್ತಾ ಅನಿ ಸಂಸಾರಿ ಜೀವಿತ ಪೂರ ತೋ ತ್ಯಾಗ ಕರ್ತಾ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಅಂತ ತಕ ಮಸ್ತು ತೋ ಫೇಮಸ್ ಅಸಲು ಸಬಾರ್ ಗಾಂವ್ ಬಹುಂಚೆ ತಕ ಅವಕಾಶ ಅಸಲ್ಲೆ ಸಂದರ್ಭ ಅಸಲ್ಲೆ ತೆಮ್ ಪೂರ ಬಗ್ಲೆ ಎಕ್ದವರ್ನ ಕಾಲೆ ಕರ್ತಾ ತೋ ದೇವಾಸೋ ಶಬ್ದ ಪ್ರಸಾರ ಕರ್ಚ ಖಾತೀರ್ ಆಪಣಾಚೆ ಜೀವನ ತೋ ದೇವಾಕ ಸಮರ್ಪಣ ದಿತಾ ಅನಿ ಅಸಲ್ಲೆ ಬಲಿಷ್ಠ ಜಾವನ್ ಆಸಾ ಎ ಖಾತೇರ್ ದೇವಾಸೋ ಶಬ್ದ ಆಮಕಾ ಮೇಳ್ಳಾ ಮೊಗಚನು ಅನಿ ಜೋ ಕೋನು ದೇವಾಚ ಶಬ್ದಾಚೇರ್ ನೀ ಆಳ್ಕರ್ತಾ ವಾಸ್ತಾ ತಾಚೆ ವೈರ್ ಮಾಗ್ನೆ ಕರ್ನ ಆಪಣಾಚೆ ಜೀವನ ತ್ಯಾ ಪವಿತ್ರ ಶಬ್ದ ಪ್ರಕಾರ ರೂಪಿತ ಕರು ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ್ತಾ ತಂಚ ಜೀವನಂತ ನೋವ ಪ್ರಕಾಶ ಮಾಗ್ತಾ ಧೈರ್ಯ ಮೇಳ್ತಾ ಘಟಾಯ ಮೇಳ್ತಾ ಜಶೆ ಜುದೇವ್ ಕುಳಿಯೇಕ ಘಟಾಯ ಮೇಳ್ಳಿ ತಶೀಸ ಆಮಕಾಯ ಆಮಚ ಜೀವನಂತ ನೋವಿ ಘಟಾಯ ನೋವಿ ಸಕತ್ ದದೋಸ್ಕಾಯ ಮೇಳ್ತಾ ಅಶೆ ಕರಿಸೆ ತರ ಆಮಿ ಆಮಚೆ ಜೀವನ ದೇವಾಚ ಪಾಯಂತಳಿ ಸಮರ್ಪಣ ದಿವ ಜಾಯ ಆಯಿಚ ವಾಂಜಲಂತ ಆಮಿ ಐಕಲೆ ಕೋಣಾ ತಾನು ಕಾಡಲ್ಲ ತೋ ವಾಂಜಲ್ ಕೋಣಾಚ್ಯ ವಾಂಜಲಂತಲೇ ವಾಸಪ್ಪ ಮೀ ಐಕಲೆ ಲೂಕಾಚಾಮು ಲೂಕು ಕಶೆ ತಶೆ ವಾಂಜಲ್ ಸುರು ಕರ್ತಾ ತುಕ ಮಾನೆಸ್ತ ಥಿಯೋಫಿಲಾ ಯೋ ಸಂಕ್ತಿ ಆಂ ಕೋಳಂಕು ಅಪೇಕ್ಷಿತ ಸಬಾರ್ ಜನನಿ ಯೋ ಸಂಕ್ತಿ ಜಾಗೋಣ ದೌರ್ಲ್ಯಾತ್ ಬೋಡೋಣ ದೌರ್ಲ್ಯಾತ್ ಅನಿ ಹಾವೈ ಹಾಚೆ ವೈಲು ಮಸ್ತು ಲೀಸ್ ಆಂ ಕರ್ನ ಜೈ ಕಿ ತೆ ಖರೆ ಮುನ್ನು ಆಂ ಸಮಜಲಾ ತೆ ಆತ ತುಕ ಥಿಯೋಫಿಲಾ ತುಜಾ ಮುಖರ್ ದೌರೋಂಕ ಅಪೇಕ್ಷಿತ ಥಿಯೋಫಿಲಾ ಮುಳ್ಯಾರ ಥಿಯೋಫಿಲಸ್ ಮುಳ್ಯಾರ One who is loved by God. ತೊ ಥಿಯೋಫಿಲಸ್ ಮುಳ್ಳ ಎಕ್ ನೀಜ ವ್ಯಕ್ತಿ ಮುಳ್ಳೆ ಅಮಕ ಕಳಿತ್ ನಾ ವೈಗಿ ನಂಗಿ ಮುಳ್ಳೆ ಕಳಿತ್ ನಾ ತೊ ಎಕ್ ಸಂಕೇತಿಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಲೂಕು ಕೊನಾಕ್ ಬರೈತಾ ಮೊಗಾಚ ಥಿಯೋಫಿಲಸ್ ಮುಳ್ಳ ಮೊಗಾಚ ದೇವಾನು ಮೋಕ್ಕೆಲ್ಲ ಮುನ್ಷ ಅನಿ ತಿ ಮುನ್ಷ ಕೋನ್ ಜಾವನ್ ಅಸಾತ್ ತೂ ಅನಿ ಹಾವು ಆಮಿ ಸರ್ವ ಸರ್ವಾಂಕ ಸರ್ವಾಸೋ ಆಮಸೋ ದೇವಾನು ಭರ್ಪೂರ್ ತರನ್ ಮೋಕ್ಕೆಲ್ಲ ತಶೆ ಜಾಲ್ಯಾನ ಆಮಿ ಕೋನ್ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಥಿಯೋಫಿಲಸ್ ಮುಳ್ಯಾರ್ ದೇವಾನು ಕೋನ್ ಅಸೋ ಮೋಕ್ಕೆಲ್ಲ ತಿ ಮುನ್ಷ ಜಾವನ್ ಅಸಾವ್ ಆಮಿ ಸರ್ವ ಅನಿ ಲೂಕು ಆಮ್ ಕಾಯ್ ಬೋರೈತಾ ಐಚೆ ವಾಂಜಲಾನ್ ಮೋಗಾಚ ಮುನ್ಷ ದೇವಾನ್ ಮೋಕ್ಕೆಲ್ಲ ಮುನ್ಷ ಜಯಂಕಿ ತೆ ಹಂಗ ಸರ್ ಬೋರೈಲ್ಲ ತೆ ನೋವ್ಯಾನ ಅವ್ ತುಮಕ ಬೋರೋನು ದಾಖಯಿತಾ ಕಿತೆ ಮುಳ್ಯಾರ ಹೆ ಸದ್ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಕಿತೆ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ದೇವಾಚೆ ಉತ್ತರ ಸದ್ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಸೋ ಗಂಜನ ವಾಂಜಲಿಸ್ತಾನಿ ಯಕತ್ ಮುನ್ಷ ಅವಿಷಂತ ತಚ ಉಪ್ರಾಂತ ಪಾವ್ಲೂನು ಪೇದ್ರೂನು ಅನಿ ಸಬಾರ್ಜನ ಅನಿ ಜೇಜು ಮುಳ್ಳೆ ಯಕ ವ್ಯಕ್ತಿ ವಿಷನ್ ಇತ್ಲೆ ಬೋರ ಇಲ್ಲಾಂತರ್ ತೇ ಖಂಡಿತ ಜಾವನ್ ಸತ್ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಜೇಜು ಏಕ ಸತ್ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ತೋ ಏಕ ನೀಸ್ ಮುನಿ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಅನಿ ಜೇಜು ಆಯ್ಚಾ ವಾಂಜಲಾಂತ ತಾಚೆ ಮೀಸ ಅವನ್ ಕಸೆಲೆಂಗಿ ಮುನ್ನು ಆಮಚೆ ಮುಖಾರ್ ದೋವರ್ತಾ ಅನಿ ತಾಚೆ ಮೀಸ ಅವನ್ ಕಸೆಲೆ ಜಾವನ್ ಅಸಾ ಆಮಿ ಐಕೋನ ಇಸಾಯಾಚ್ಯಾ ಬುಕಾಂತ್ಲೆ ಕಾಡಲ್ಲೆ ವಾಸಾಪ್ ಆಮಿ ತೆ ಐಕೋವ್ಯಾಂಗಿ ಪೊರ್ತ್ಯಾನ ಇಸಾಯಾ ಪ್ರಾವೇದಿಚ ಬುಕಾಕ್ ಉಲ್ಲೇಖರ್ನ ಜೇಜು ಕಿತೆ ಮುಂಡ್ತಾ ಮಳೆ ಆಮಿ ಪೊರ್ತ್ಯಾನ ಐಕೋವ್ಯಾ ತೋ ಕಿತೆ ಆ ಸಂಸಾರ ಆಯ್ಲೋ ತಾಚೆ ಮೀಸ ಅವನ್ ಕಸೆಲೆ ತೊ ಕಿತೆ ಕೂರು ಅಪೇಕ್ಷಿತ ಮುಳ್ಳೆ ವಿಷಯ ಆತ ಆಮಿ ಐಕೋವ್ಯಾ ಉಪ್ರಾನ್ ಜೇಜು ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮಿಚ ಸಕ್ತಿಯನ್ ಬರೋನ್ ಗಲೀಲಿಯ ಪಟ್ಟಿಯಲ್ಲೋ ತಾಚೆ ವಿಶ್ರಾಂತಿ ಕೋಬಾರ್ ಭೂಮಿ ಸಗ್ಲೆ ಕಾಮಿ ಗಜ್ಲಿ ತೋ ತಂಚ ಸಿನಗೋಗಾನಿ ಶಿಕೈತ್ ಗೆಲು ಅನಿ ಸೊಮ್ಮೇಸ್ತ ತಕ ನಾವಾಡುಂಕ್ ಲಗ್ಲಿ ಅಶೆ ಅಸ್ತ ಜೇಸು ನಜರೆ ತಕ ಐಲು ತೈನ್ ತೋ ಲಾನ್ ವರ್ಡ್ಸಲು ಅಪ್ಲೆ ಸೊವಯ ಪರ್ಮನೆ ಸಾಬಜ ದಿಸ ತೋ ಸಿನಗೋಗಾ ಬಿತೆರ್ಸರ್ಲು ಚಾಪ್ಟರ್ 4:14-21 ಜೇಸು ಅಪ್ನ ಜೆ ಮಿಸ್ ಆಂಕಿತೆ ಮುಳ್ಳ ವಿಷನ್ ಅಮ್ಕ ಉಲ್ಲೇಖ ಕರ್ತಾ ತಜೆ ಮಿಸ್ ಆಂಜಾವನ ಸಕಿತೆ ದುರ್ಬಲ್ಯಾಂಕ ಬರಿ ಕೋಬರ್ ಪರ್ಗಡ್ ಕರ್ಚಿ ಬಂದ ದಾಸಲ್ಯಾಂಗ್
சுட்கா தீஸ்டு நாத்தில்யா மோகன் யாங்கு உள்ள உங்கர்ச்சேன் கெப்பியாங்க ஐக்கு உங்கர்ச்சேன் கோனாக சோலோங் ஜாயினா தங்க சோலோங்கு நோவி சக்கத் திவுஞ்சி அனி ஹே மிசாவும் சோம்சாராந்த லோக்காக்கு சுட்கா திவுஞ்சா கத்திரு ஜேசு ஆயில்லோ அனி ஹிஸ் சுட்கா மொகச்சனோ தும்கா அனி ஆம்கா तो दिवच्याक आई तो आसा सदांच तो तयार आसा आनी आमी बायबलान पळोवंक गेल्यार शंबर आनी शंबर आनी उल्लेख आसात जेजून कशें लोकांक बरें केलें कशें तांकां बंदडेंतले सुटयलें गुलामपणांतले सुटयलें पातकांतली तांकां सुटका दिली मेल्ल्यांक ताणें जीव दिलो आनी होस्स जेजू आज आमचे सवें जिवंत आसा खरोस हजर आसा आनी आमकांय आमच्या सर तरेच्या बंदडेंतले गुलामपणांतले बेजारांतले निराशेंतले ना बरवशांतले सुटका दिवच्या खातीर तो आमचे संगी आसा आनी तो ना केवल आमकां सुटका दिता आमकां नवें जिवीत दिता आमकां नव्यान आमचें जिवन रुपीत करूंक प्रेरण दिता पूण ताच्याच मिसावांत आमी हर एकल्यांनी वांटेली जायचे म्हणून तो आमकां आपोवणें दिता ही गजमातेंत खंयचीय देणी आमकां मेळ्ळ्यान जाल्यार ती कोणा पासत दिल्यांत कोणा पासत आमचेच पासत गी एका लेखान आमचे पासून दिल्यांत वय आमी बरें जायजय आमी देवाचो मोग अणभव करी जाय देवाची सुटका आमी अणभव करी जाय पातकांतली सुटका आमकां लाभायचय म्हळ्ळ्या खातीर देवाचें उतर आमकां दिलां देवाचो स्पिरीत आमकां दिला वय पूण थंयस रावल्यार पावना देवातावन घेतिल्लीं ती देणी आनी बेसावांक घेवन आमी एक स्टेप मुखार वचून हेरांक लागीं ती देणी वांटून घेजय आनी ख्रिस्ताच्या मिसावांत आमी हर एकल्यांनी उदारपणान आनी निस्वार्थपणान वांटली जायजय म्हण सर देणी ही गजमातेंत आमकां दिल्यांत प्रेज द लॉर्ड आनी आमची देणी कसली म्हण आमकां कळीत आसात गे मोगाच्या न्हू तुमी सोदून काडल्यान गे आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावलो उल्लेख करून सांगता कसली पुरा देणी आमकां दिल्यांत म्हण आमी आयकोवचे जाल्यार दुसरें वाचप फस्ट कोरिंथियन्स 12-30 हांगासर सांत पावलो उल्लेख करून म्हणटा आमी जावन आसा कितें ख्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जशे आमच्या कुडींत साबार सांदे आसात आनी हर एक सांदे तांचे तांचे काम करतात आनी जेदना आमच्या कुडीच्या खंयच्याय एका विश्वाक बादाक जाताना सगळ्या कुडीकच बादाक जाता तशेंच जावन आसा ही गजमातेंत हर एकल्या क्रिस्तांवाक ख्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावन ख्रिस्तान आपणायला आनी अशें आसतना हर एका सांद्याक ताचें ताचें म्हणलें काम आसा वावर करूंक आसा मिसाव करूंक आसा आनी त्या वावरांत खंयच्याय एका सांद्याक बादाक जालो जाल्यार कितें जाता सगळ्या ही गजमातेकच बादाक जाता देखून जेजू म्हणटा कितें दुसरे कडेन उल्लेख करना जेजू म्हणटा हांव कोणा पासत आयल्लो पातक्या पासत आयल्लो अशें हर एकल्यांनी बाचाव जायजय हर एकल्यांनी क्रिस्ताच्या कुडीचे खरे आनी कंप्लीट सांदे जावन आसा जय म्हणल्या खातीर जेजू आयलो आनी अशें आसतना मोगाचे न्हू ही गजमातेंत आमकां मेळिल्ली सर देणी आमी ख्रिस्ताचे सांदे जाल्ल्या आमी ख्रिस्ताची ती सगळी कूड मुखारसून व्हरच्या खातीर ही गजमाता म्हणली ती कूड मुखारसून व्हरच्या खातीर आमी वावर दिवंक आसा आमचें काम करूंक आसा आनी ख्रिस्ताच्याच मिसावांत आमी भरपूर तरान मेतेर जावंक आसा जशें जेजू बंदेडत असल्यांक सुटका दिवंक आयिल्लो कुड्यांक दिश्ट दिवंक आयिल्लो मोण्यांक उलोवंक करूंक आयिल्लो जैलांत आशिल्ल्यांक तांच्या बंदडेंतले सुटका दिवन तांकां स्वतंत्र दिवच्या खातीर आयिल्लो
पातकाचे गुलामपणान सांबडून असल्या मनशा कुळाक तांच्या पातकांतले सुटोवन देवाची भुरगीं जावन आमी कशें एक स्वतंत्रतेन आमचें जीवन संतोशान जिवेत म्हणणे दाखोवंक आयिल्लो जेजू आमकां सर्वांक ताच्या मिसावांत वांटेली जावच्याक आज आमकां उलो दिता. आनी मोगाचे न्हू आमी समाजेंत ही गजमातेंत जियेत आसतना सबा रितीनी आमी क्रिस्तच्या मिसावांत वांटेली जावयेत. तुमकां हांवें तातेंत तायबूची काणी सांगली न्हय गे, झिम्बाब्वेचो क्रिकेट प्लेयर, ताणें आपणाचें जिवन क्रिस्ता खातीर भरपूर तरान समर्पण दिलें. संवसारी सर इच्छा ओडण्यो आशा आसल्यो त्यो सोड न्हू बदलेक दवर न्हू, क्रिस्ता खातीर ताणें ताचें जिवन कंप्लीट तरान संपूर्ण तरान समर्पण दिलां. आनी अशेंच आमी करीजय म्हणू जेजूची आशा जावन आसा. देखून ताणें आमकां सबार तालेंतांनी बेसावांनी खुरपेन भरलां. आमी एफेसगारांक बरयल्ल्या पत्रांत 6:10-20 हांगासर वाचता आमी कशें आमचें ख्रिस्ती जिवन दृढ विश्वासान भावार्थान चलोवन वरी जायगी म्हणून. निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावून तुमी बळवंत जायचे, ताची पदवेता सकत तुमचे सकत जायचे. देव सार तुमकां अर्था त्या कुतंत्र विरोध सयत वरोवंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी नेसा जय. आयकलें गी निमाणे एक उतार सांगता पौल एफेसगारां बरोवन सोम्या सवे रावून तुमी कितें जायचे, बळवंत जायचे, सोम्या थंय रावण. सकळी भासांनी एक सांगणी आसा म्हाका स्वाहिलेन ती बरी कळीत आसा. उमोजा आनी घुव म्हणटात म्हळ्यार खंयसर एक कोट आसा थंयसर कितें आसा, घटाय आसा. मोगाचे न्हू देवाचें उतर आमकां सांगता जर तर आमी सोम्या सोमे रावता तर कितें जाता, आमी बळवन जाता, सक्तेवन जाता. करूंक जायना म्हूण चिंतिल्ली ती कामां आमी करूंक शकता. आमकां एक विशेश कृपा आनी घटाय मेळटा. देखून सोम्या सोमे रावन तुमी बळवन जायचय, ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जायचय. देव सर तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें खावाचें तुमी नेसूंक जाय. देव आमकां एक खावाचें दिता आनी तें खावाचें जावन आसा ताचीच कृपा, ताचेंच उतर. आनी हें उतर आमी नेसोंक जाय. आनी जेन्ना आमी हें खावाचें नेसता तेदाळा आमकां संवसाराच्यो खंयच्योच सुसंगती बादा करूंक सोदच्यो नात, नाश करूंक सोदच्यो नात. कित्याक तसलो फावार तसली घटाय वळता सर्गी धांवन सर्गींच्या बापा धांवन. आनी आमी मोगाचे न्हू संवसार म्हणल्या ह्या पयना रस्ता आसतना आमी सदांच एक झुजोंक आसा क्रिस्ता पासत ताच्या मिसावांत वांटेली जावच्या पासत आमी एक झूज झुजोंक आसा. आनी तें झूज जावन आसा कोणा वयर, सैताना वयर, पातकां वयर. आनी थोडे सैतान खंय आसात, भायर नात, खंय आसात, हांगा भितर बसल्यात. व्हडले व्हडले सैतान खंय खंय बसल्यात, हांगा भितर आसात, हांगाच भायर नात. भायर सैतान आसचें उणें, चड सैतान आसचें खंय, भितर आमच्या मतींत आनी खालसान. त्या सैताना वयर आमी झुजा जाय. आनी त्या सैताना वयर झुजायता तर आमकां खंयची सकत जाय, क्रिस्ताची सकत जाय, सर्गींची सकत जाय, दैवीक सोबदा धावन येवची ती सकत जाय. ती नातल्यार आमकां झुजोंक जायना. आमच्याच सक्तेन आमकां ती लढाय झुजोंक जायना. देखून देवाच्या सक्ते वयर आमी आमचो भावार्थ दवर न्हू, कितें करी जाय, आमी आमचें झुजू झुजा जाय. आनी ह्या झुजांत जेजू आमकां तसो भरपूर भरपूर सहकार आनी धैर्य बसयता. जुवो आमचो वांजेल 14:14 अध्याय. तुमी कळवळची न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, मुचेर विश्वास दवरा.
मुझ्या बापाच्या घरान जायती कुडा आसान नातलेली जाल्यार हांव तुमकां पयलींच सांगतो तुमी कितें करचें नाका खळ व्हरचें नाका आमी सबारपटी खळ व्हरता नायंगी भियेता घाबरता भावार्थ आमचो दंडलता भरवसो आमी सांगता आनी मुखार कितें सुजवाड ना म्हूण भोगता पूण जेजू कितें म्हणटा आमकां सर्वांतली सुटका दिवंक आयल्लो तो जेजू कितें म्हणटा तुमी खळ व्हरचें नाका देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडा आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयल्यांत सांगतो आसलो हांव फोडकिरो न्हय म्हणटा जेजू सत सांगता हांव आनी सर्गिवेची वाट तुमकां उक्ती करच्या खातीर हांव आयिल्लो म्हणटा जेजू मोगाचे न्हू असल्या सोडवन दादा थंय आमी पाती येता आनी आमचे हे एक वर्ते भाग प्रेज द लॉर्ड प्रेज थँक्यू जीजस थँक्यू आमी केदींकच थँक्यू म्हणूंक विसर नजो आनी आमकां पुरो आसन जाय नजो कित्या म्हळ्यार तसल्या जेजू थंय आमी पाती येता आमकां सुटका दिवचो जेजू तसो आमकां म्हणटा तुमी कळ व्हरचे नाका भिवचे नाका धैर्यान तुमी रावा जाय तुमच्या सर वायटा विघ्ना वयर जैत व्हरूंक जाय ती कुरपा हांव तुमकां दिता पूण म्हजे संगी तुमी कितें करूंक जाय रावा जाय म्हजे थंय आमी रावा जाय अकरे की एक खाणी तुमी साबारपटी आयकल्या जावंक पुरो एक ल्हान भुरगो गार्डनांत व्हडलो सयत एक पातोर काडूंक प्रयत्न करनासलो व्हडलो पातोर आसलो वाटेर भुरगो पातोर लोटूंक पळयलें हातांत वसो ना आनी काल एक व्हडलो दोण अन्न ताणें लोटूंक पळयलो वसो ना कितलें प्रयत्न केलें तो पातोर इतलो व्हड आसलो ताच्यावर ना तो लोटून काडूंक जावना वाटे वयलो मस्तो बेजार जालें ताका रोडलो तो आनी थंयच गाद्यांत काम करनासल्या बापाय लागीं वचून ताणें म्हळें पप्पा हांवें सर्व वाटो पळयल्यो सर तयारांचें प्रयत्न केलें तरी पूण म्हजे ताणून हो व्हडलो पातोर त्या वाटे वयलो काडूंक जावना बापायन विचारलें सत्य गी सर वाटो तुवें वापरलो गी सर सक्ती तुवें वापरलो गी वय पप्पा म्हणालो बापूय ताका म्हणालो सर सक्ती वापरलोय वय पूण तुवें एक सकत तुज्या मुखार आसली वापरू नाय भुरग्यांनी विचारलें तें कितें पप्पा पप्पा म्हणालो हळे हांव तुजे संगीत आसा तुवें म्हाका येवं न्हू खूब मकर म्हूण इसारू नाय जर तर तुवें म्हाका इसारलें पप्पा ये हांव आनी तूं संगी मेळोन हो फातर वाटे वयलो काण सायडीक घाल्या म्हणलें जाल्यार संगी मेळोन आमी तो फातर काडूंक शकता हांव म्हणालो आनी बापूय पुता वट्टू गेलो दोगांयनी मेळोन तो फातर लोटून न्हू देगेक गेलो मोगाचे न्हू साबारपोटी आमच्या जिवनांत कश्ट संकश्ट येत आसतना आमी तशेंच म्हणचे आसा हांवें सर वाटो वापरल्यो सगळ्यांनी हांव धांवलो सगळ्यांची खूब म्हाका हांवें विचारली तरी पूण म्हजे कश्ट निवरांक म्हजे वरून न्ही जावना पूण आमी एक वाट विचारता ती जावन आसा खंयची ख्रिस्ता थंय आमी धांवची ताचे लागीं आमी धांवा जाय ताच्या पांया लागीं आमी पडा जाय आनी म्हणा जाय जेजू हो फातर हे प्रोब्लेम हे कश्ट म्हाका विशिश्ट जावन आसात हांवें सर वाटांनी ते काडूंक पळयले जावना पूण म्हाका तुजी कुमक जाय जावंक पुरो पातकां वयर जैत व्हरूंक जावंक पुरो पिडा शिडा येता आसतना जावंक पुरो आमचो भावार्थ दंडलताना जावंक पुरो आमच्या भरवशान आमकां उणेपण येता आसतना ह्या सर्व वेळार मोगाचे न्हू आमी कोणा लागीं धांवा जाय ख्रिस्त लागीं आनी आमचे सर कश्ट संकश्ट निवारूंक तो आमकां सकत दिता त्या कश्टां वयर जैत व्हरूंक तो आमकां सकत दिता आनी अशें ताचे संगी मेळोन आमचें जिवन आमी बऱ्या तरेन करसूंक तसो आमकां ताची कृपा दिता आनी तसो जेजू आज आमचे मदें हांगासर आसा ताच्या पवित्र शब्दा मुखांत्र तो आमचे लागीं उलयला आनी थोड्याच वेळान ताचेंच मांस आनी रगत आमकां दिवन तो आमकां ताची घटाय दिता आमकां ताच्या नव्या स्पिरितान भरता आनी अशें आमचें जिवन मुखारसून व्हरन ताच्या मिसावांत वांटेले जावच्याक तो आमकां
तादुस्कानानी सक्तीन भरता आणि या जेजूकू आम्ही आमचे जीवन आज समर्पण दिव्या आणि ताणे दिवची बेसावां घेवच्याक आमकांस आम्ही तयार करया. थोडो वेळ आम्ही मौन रावून काळजाच्या गुंडात आवून जेजूक आम्ही अर्घां दिव्या. आमच्या काळजांत आसचे सर अत्रेग, आमच्यो आशा, आमच्यो निराशा, आमचे कष्ट, आमचे आकांक्षे सर ताच्या पांयां तळे आम्ही समर्पण दिव्या. आणि अशे ताच्या सुस्पिरितान आणि कृपेन तो आमकां भरून दी म्हणून आम्ही मागया. म्हज्या भावनो आणि भयणीनो, म्हजे आणि तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात. हे तुमच्या हातात बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या रक्षा पवित्रच्या छवा सर्वेश्वर म्हणून घेव. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा प्रसन्न जाऊन आमची दाना मानून घे, तांचे वरवे पोयस जाऊन ससनाच्या सुखाक आम्ही पाव. हे आम्ही मागता जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमचे काळ जाव बारुया. आमी सर्वेश्वर तैवता, सर्वेश्वर आमच्या देवाक दिन वासुया. अश्यामी करूक फावो. सर्वेश्वर पवित बापा सर्पदरा आणि सासनाच्या देवा सरकाळे आणि सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो आसा ते सगळे तुवें रसलाय. वेळ काळ सगळे तुवें स्ता हरायलाय. पूण मनशाक तुज्या सारख्यासो रसलोय आणि अख्ख्या विचित्र संसारासो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आणि जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायची आणि पदवेची दिसान दिसाने विजमितां वाखाणूंक तुजे रसनेसो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संसार आणि देवदूतां सोदाळबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायता. Oh, Sergi, tu ca cei, cei, cei.
सगळी तुका चेजे बापा खरोच तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस खुशेन कस मरण सुसुंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणय हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नी करराचें हें रगत पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सो गुट पर गटूया जीसू मेलो जीसू जीव जाला जीसू नव्या येतलो जीसू मेलो जीसू जीव जाला जेजू नव्या येतो बापा जेजूच्या मरण असो आणि पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दीन वाजता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेले आम्हा समेजता पवित्रज्ञावरी एकतायन कर म्हण आमी नम्रतायन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो मेल्यान ते आमच्या सर भाव भयणीची एकाकृत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अहंकार मरये देवाचे माये सांगाती भगवान झुजे तिचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तें पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमीन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन मुनोया सगळ्या जाता
दुस्परा सर वाईटांतली विज्ञान वारांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान जगतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय आनी आज हांगासर जमलेला तुज्या देव प्रजेक तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पौर सभेच्या भावार्थाचेर दीस काड आनी तुजे खुशे फरमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सोम्याची शांती आणि समाधान सदां काल तुमचे सोमे आसो संतोषान एकामेकाक शांती पाठवूया संसाराचे पाप काटले आमची देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटले आमची भवनो आणि बहिणीनो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती हो जावन आसा आमचो सोडोवनदार आमकां आमच्या बंदडेंतले गुलामपणांतले सुटोवच्याक आयिल्लो तो ह्या शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सर्वेस्पराचेर दोळे लागई तुम्ही संतोषान मुखार सरतल्यात तुमकां लज भोगची ना प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुजे जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या भोववर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगू आनी अशें आमच्या दिसपट्या जिवनांत तुजो मोग अणभव कर संतोषान आमचें जिवन आमकां सारूंक करपा दी हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवे दार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालू वसून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडता देवाची वडुका जी बुद्धा